चेतन बाब, तुमी हांगासरले पंचायत, तुमी हांकां पयले दिसा सावन हें करता, सपोर्ट करता, म्हणजे कितलीं वर्सां जालीं सपोर्ट करता. तर आतां अशें आयकोंक येयलां की सब डिवायड जावंक ना म्हणून तो प्लॉट, कितले पासून हें आहा तितून? आम्ही पळयला ते भाशेन फॅमिली पार्टिशन डीड फक्त पळयला. पार्टिशन ह्या एरियेची जालना सर्वे होल्डिंग ताका दुसरो नंबर ना. इट इज वन ऑफ द सेम सर्वे नंबर आसा. आख्खे जमनीचे 20,000 वयर जमिनी. आमकां कितें तरी प्रोजेक्ट आज घालतले जाल्यार आमकां सब डिविजन प्लॉट करून तेजें पार्टिशन करून सेपरेट प्लॅन आनी सेपरेट 1 एंड फुटीन हाडची पडटा. पूण हांवें पळयला ते भाशेन हितून सेपरेट पार्टिशन जाल्ली ना आनी हो कायदो तेणी म्हाका सुद्दां ओवररूल करून ताका TCP लायसन टॅक्निकल क्लियरन्स दिल्ली आसा. आनी तें पळयनासतना आमची पंचायती ताका फुडले लायसन दिवपाची वाटेर आसा. सो तुमी एका TCPक हें केलां, कंप्लेन केल्या हेज्या बाबतींत, जेन्ना तुमी कशें दिलें काय म्हणून हें लायसन्स खंयच्या आदाराचेर? आमच्या लोकांनी वाड्यावयल्या नवी मडी वाड्यावयल्या आनी सर्वे नंबर 25/13 ह्या विलेजीन रावतल्या लोकांनी फाटले कितल्योश्यो कंप्लेनी TCPच्या मुखार घातलेल्यो आसात आनी TCPचे टॅक्निकल क्लियरन्स जी दिल्या ती रिवोक करपाक देखून मागली आसा. तरी पूण ह्या लोकांलो आवाज आज पासून TCPने आयकलो ना आनी पंचायतींनी आयकलो ना. आनी तरी आसतना बाय फेवर ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर ऑफ बिल्डर ती तेजेच एकच वाटेन आसा अशें सान नोंद जाल्लें आसा. सो तुमी आतां हें तुमी म्हणलें पळय TCPक बरोवन पासून कांय जायना, TCP मिनिस्टराक मेळटले तुमी, विश्वजीत राण्याक? म्हाका दिसता आतां टायम येयल्लो आसा. हायर ऑथॉरिटीक हो मिनिस्टराक मेळपाचो गरज आसा. कित्याक जें सकयलें डिपार्टमेंट आसा ते कडेन तेंचे कानार आजून पावल ना आसतलें. ताका लागून आमी बरयल्लें आसा फाटली 2 वर्सां पयलीं. पूण आतां परतून जागोवपाची पर्सनली मेळपाक, पर्सनली ह्या लोकांनी मेळपाची गरज आसा. हय. सो तुमी आतां फुडाकार घेतले, कित्याक लागून आतां पळयता हे हांकां लोकांक तर हेजेर रस्त्यार दवरचे सुवातेर तुका दिसना TCP मिनिस्टराक वचून तेकाच सांगपाचें बाबा हें तुजें डिपार्टमेंट वायलेशन करता म्हणून, दिसना तुका? सारकें. TCP मिनिस्टराकूय मेळपाची गरज आसा अशी म्हाकाय दिसलें आनी हांव इनिशिएटीव घेतलो चड करून. तशेंच पंचायत मिनिस्टराकूय हें आमी सांगपाची गरज पडलो आसा. कित्याक पंचायत लेवलाचेर आमचें आयकून घेयना. ताका लागून मिनिस्टराकूय हें आमचें दुखणें जें गांवचें इलिगलिटी जाल्या ती तेजेय मुखार मांडपाची गरज आसा आनी तें करपाक आमी आमच्या लोकां कडेन आमी उलयता.